मातेवाचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जेन्ना मनशाचो पूत सगल्या आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या शिंवासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगलीं राष्ट्रां जमतलीं. आनी जसो गवली शेल्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय आमकां कुशीन कुशीन दवरतलो. शेल्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात, संवसार रचतल्यांक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव वाटसूर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगलो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली, बणकोणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बरीं मनशां असो ताका जबाब करतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें, तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमी बिराड दिलें, विंगला पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वो बणकोणींत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक आयल्या? आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणींक मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. मागीर आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो, शिराप पडलेल्यानो, सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत म्हजे सरशिली कडसरून वचात. कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवंक दिलें ना, हांव तानेलो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, वाटसूर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना, विंगलो जालो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना, पिडेंत आनी बणकोणींत पडलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना. त्या वेळार ही ताका जबाब करतली, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो, तानेल्लो, वाटसूर वो विंगलो जाल्लो, पिडेंत वो बणकोणींत पडलेलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना? तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगता, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना. आनी ही सासणाची खास्त भोगूंक आनी बरीं मनशां सासणाचें जिवीत भोगूंक वतलीं. देवाचें उतर हें.